गुड मॉर्निंग सगळे गोंयकार. आनी 2 दिसांनी सांजावचे फेस्त जातले जल्माचो. 2 व्हिडिओ हांवें घातलेले आहा आनी लोकांशीन मागलें हें पळय हिसपा भायर पळय पावला न्हू. ट्रेडिशन मानता रे हांव. 4-5 फॅमिली येयले, कितें वाजप लायलें, सांगोड केलो. पूण हें आतां हाती भायर गेलां. थोडे आमचे मनीस सांजाव बॅश म्हणून प्री बॅश कोत्तात, आफ्टर बॅश कोत्ता आनी सांजाव दिसा पासून पार्ट्यो कोत्ता हॉटेलांनी आनी वेन्यू, व्हडले वेन्यू घेवन. तांकां पळोवन आतां अंजुना बिंगटाकार दिल्लीकार पळय आहा तेणींनी एडवर्टायज केलेलो आहा सांजाव प्री बॅश ही 22 पळय कॉमेस जातलो न्हू. तेंचे कान मरे लोकांचे फोडटलो 24 तारीख पासून डे एंड नायट. थिसर पार्ट्यो चलतात. ही सगळी खबर आहा, कागदार न्यूज येयलेलो आहा. नाव हांव उपकार करून मागतां आमच्या कार्डिनल आशीन, आमचे बिशप आहा, आमचे पादिगार आहा, पाद्री आहा, उपकार करून सगळे तुमी आयज बसतले युट्यूबार वचा आनी कोण एकलो भुरगो आहा तेणेन मॅसेज घातल्या ती पळय, त्या भुरग्याचें नांव जावन आसा फ्रँकी पारोडा. तो कांतोरिस्ट, तियात्रिस्ट, कोण तो नको रे हांव. पूण तेणेन पळय मॅसेज पळय दिला न्हू. तोच मॅसेज तुमीन इगोजेचे पळय वडील आहा तुमीन सगळ्या पादिगारांक दिवंक लावंक जाय आसलें इगोजेनी मच बिफोर द सांजाव. ट्रेडिशन आसलें रे. हांव ट्रेडिशन बंद करूंक पावना. कित्याक उगी बसले तुमी? इगोजेच्या वडिलांक हांव विचारता, कित्याक उगी बसले? पोरूं गव्हर्मेंटान स्टेट फेस्टिवल केलो, 1.5 करोड हाडलो आनी सांजाच्या नांवान DJ हाडलो. उगी बसले तुमी. हेच्या आदीं पणजेच्या इगोजेचेर पेंटिंगां बुराक मारून पेंटिंगां उमकायलेलीं. हांव विचारूंक सोदतां, हो तुमचो पांयचो फात रे? इग्रोज तुमी सरकार जाल्या आनी सगळीं पळय भाटां पळय लोकांक दिलेली इगोजेक आनी इगोजेक पळय बांदून दवरलेल्यो ते तुमच्या पांयमायन बांदलेले रे. तुमी धर्माचे मनीस मरे. वाय आर ऑल गेटिंग इनवॉल्वड इन कमर्शियल एक्टिविटीज? चर्च हॉल बांदूंक जाय, मागीर काजारांत सोरो आसुनी ती देवान कितें केलेलें रे? मार घालून भायर घातलेले मरे. हें खूंय वता तें पळया रे तुमी. एंड इट इज अबाउट हाय टायम that the elders in the church will issue instructions down the line about certain practices going on in Goa. ट्रेडिशनल आसलें तें कमर्शियलान पोजोडपण जावन वयता. आतां खूब लोक हो व्हिडिओ आयकोन चावतले. लेंबडे आहा पळय ते. इट इज हाय टायम आनी लॉज ही आमकां हो फ्रँकी पारोडान पळय एक मॅसेज घातला. इट इज अ शेम that this boy had to put such a message to all Goans, where he has included the government and everybody else, theatrists also, who are singing songs of Sanjav. पळय रे बाबा, ट्रेडिशन आसलें तें बरें आसलें. जेन्ना सरकारान पळय तें हातीन घेतलें तें पोजडपण जावन पडलें. आनी येयलोलो गांठी म्हणटा
यांच्या फेस्ता दिसा हे तायट जावन फुलां घालून रस्त्यार पडटात मोडटात आनी चेडवां कांयचे कांय न्हेसता म्हणटच यांचो असलो सांत आसतलो आमच्यान गोंयांक कितेंय करूंक येता. Now please, I expect the cardinal, bishops, ex-bishops, everybody, dharmache leader poi ha, go to the internet, check out Frankie Parroda's message to all of y'all, and it is a shame that this boy had to deliver this message and not y'all. Kon chawatele te chawatele re, huh? And I'm not against tradition. वाजप लायलें बरें हा, सांगोड केलो बरो हा, ह्या हॉटेलांनी प्री सांजाव बॅश, आफ्टर सांजाव बॅश, सांजाव बॅश हें चड जालें. And I'm warning the alcohol companies also. You will stop sponsoring events in the name of Sanjao. Kora re tumi patio. Don't use that word Sanjao. Okay? We would not take some Hindu saint and drink and dance in his in the excuse of this saint's feast or whatever. So don't take liberties in Goa. Especially you Bingtakar managers of alcohol companies. Sponsor the event, not in the name of our saints. Okay? I hope this message goes down to everybody. No, I won't do anything. You will see the power of my saint. And Makta, igo jeche wadil ha, tumi call ke he bosonakat. When things come up like this, it is your time to speak out. You didn't speak out during Vilinkar's time, and you allowed the problem to fester until there was almost going to be somebody's murder. I think you enjoyed that. As elders of the church, you are supposed to calm people down, come out, give a nice statement, and tell people to maintain restraint instead of getting heckled by one madman. Hui ahle tumi nidlele. Sorry. Aika ta to video Frankie Parrodacho. Bye.